16 January is opinion poll day. आमतून काय तशें सगळें गोंयकार आमतून काय सांगता हो कोण सरकारालो दीस न्ही, खंयचे पार्टीचो दीस न्ही, हो तेन्ना आमी भुरगे हांवें वोट मारलो, म्हाका 21 वर्सां जाल्लें आनी तेन्ना ओपिनियन पोल आनी गोंयान सेपरेट भरलो म्हूण आयज आमी सगळे गोंयकार म्हूण आमकां मान, कारण महाराष्ट्रांत खंयचे कोणशें आसपाचे, एक दोन MLA म्हूण सारक्या CM स्पिकर केन्ना जावपाक मेळपा न्ही, MP म्हूण आसपा न्ही, सो हें सगळें जालें कित्याक गोंय आमचे ओपिनियन पोलाक सेपरेट उरली म्हूण. तेन्ना हांव सगळीं गोंयकारांक उलो मारता, 4 क्वॉर्टराक मिटींग आसतले लोया मैदान, सगळे तुमी जर्नलिस्ट बरोवपाक येनाकात, तुमी गोंयकार म्हूण येयात न्ही, कांय तुमचे बरोवया भरपूर, कित्याक तुमची सगळ्यांची ड्युटी हे मिटींगेक येवपाक, कित्याक हो गोंयकारांचो दीस.